guides my heart. Lord, I need you. Oh, I need you. Every hour I need you. My one defense, my righteousness. Oh God, how I need you. जमल्या सर्वमानाच्या ओवळ्यांक आयच्या संभ्रमाचे उल्हास हांव पटयतां आनी तुमकां समेस्तांक मोगचनो बरो दनपार मागतां. कशी आसात तुमी सगळी? कशी आसात? ओके, सगळी बरी आसात. हय मोगचनो, आज उरतो संतोष, उरतो संभ्रम आनी ह्या संभ्रमान ह्या संतोषान ह्या सगळी सभासलांत आमी सगळी हांगासर जमो जाल्या. भुरगें देवान काजारी जोड्याक दिवचें अपुरबायेचें देणें. भुरगें आमच्या कुटुंबांत संतोष हाडटा. काजार जाल्ल्या जोड्याक तांच्या कुटुंबांत वा त्या जोड्याक एक भुरगें येता आसतना तें जोडें संतोषता आनी ताचे वरवीं सगळें कुटुंब संतोषता. केवल कुटुंब मात न्ही, आमचे समुदाय संतोषता. मोगचनो, अपुरबायेचें एक सोबीत जोडें आज आमा समेस्तांचेर सोंपता. आल्विन आनी प्रिती. आनी ह्या जोड्याक देवान तांच्या लग्नाच्या बेताच्या मोगाचो फळ जावन तांच्या हातीं एक सोबीत देणें जावन एक सोबीत चरक्या भुरग्याक फोव केल्लें आसा. आनी ह्या भुरग्याक तांणी सोबीत नांव दिल्लें आसा. कितें कितें नांव दिलां? येस, केन लोबो अपुरबायेचें नांव ह्या भुरग्याक तांणी दिल्लें आसा. आनी मोगचनो, आमच्या संस्कृती प्रमाणे भुरग्याक तांणी देव तेंपलाक समर्पिलां आनी येसाक बापांच्या पवित्र हातांनी पवित्र स्नान ताणें घेतलां. आनी ह्या वरवीं आमच्या समुदायाक एक संदो जावन पवित्र सभेक एक मोगाचो संदो जावन आनी ह्या कुटुंबाक लोबो गेल्या आनी गोंडसाल्विसा गेल्या कुटुंबाच्यांक एक संतोश हाडसो सोबीत भुरगो जावन ह्या कुटुंबाक फोव जाल्लो आसा. आनी आज मोगचनो, ह्या भुरग्याक आमच्या संस्कृती प्रमाणे पाळण्या दवरचें कार्य. आनी ह्या कार्याक ह्या कुटुंबाच्या वडिलांनी तुमकां सगळ्यांकी मोगाचें आपोवणें पाठयल्लें आनी आपोवण्याक पळो दिवन आमी सगळीं हांगासर आसा. तुमकां समेस्तांक मोगाचो येवकार. आयच्या कार्याची कारभारी आसात आल्विन आनी प्रिती हांचे तर्फेन हांव तुमकां मागतां. मोगचनो, आमचे सांगत आसात नेरकन फिरगजेचे विगार म्हणत बाप अनिल रोशन लोबो. फादर, तुमकां आयच्या संभ्रमाच्या कार्याक हांव मोगाचो येवकार मागतां. फादरापांक आमी घट्ट ताळयेचो आवाज दिवया आनी आयच्या संभ्रमाच्या कार्याक मोगाचो येवकार मागया. आनी फादरापांक सांगात दिवच्याक मोगाचे ब्रदर आसात. ब्रदर राकेश फ्रांसीस, ब्रदर तुमकांय आयच्या संभ्रमी कार्याक मोगाचो येवकार मागतां. ब्रदरांकी आमी ताळयेचो आवाज दिवन आयच्या संभ्रमाच्या कार्याक बरो येवकार मागया. कार्य आमी खंयचें कार्य पयलें मान दिवचो आमच्या वाड्याच्या गुरकाराक. आनी वाड्याचो गुरकार आसा म्हणेच जोसेफ पिंटो, तुमकांय आयच्या संभ्रमी कार्याक मोगाचो येवकार मागतां. गुरकारा म्हाका एक घट्ट ताळयेचो आवाज आमी दिवया. आनी मोगचनो, दोनी कुटुंबाची आमी हांगासर आसात. सैरी धैर्य आसात, इश्टमंत्र आसात आनी कोणाक पुरा आपोवणें पावुल्लें सगळीं आमी हांगासर आसा. आज ह्या भुरग्याक बरें मागच्याक, बेसांव दिवच्याक आनी मोगाच्या आवय बापायक, मोगाची आल्विन आनी प्रिती हांकां आमी बरें मागच्याक सगळीं आमी सांगता जमल्या. तर मोगचनो, रिती असली बेदी सबूच्याक फुडें सरतात. आपल्या काळजांत संतोष घेवन हातांत देवान फोव केल्लें अपुरबायेचें देणें घेवन आल्विन आनी प्रिती फुडें सरतात. मोगाच्या भुरग्याक देवान फोव केल्लें ओर्तें देणें जावन केन लोबोक संगत गावन ती वेदीक येता आसतना तांकां बऱ्यान आपोवन हाडच्याक अपुरबायेचो डान्स ग्रूप आमचे संगत आसा. टायव डान्स ग्रूप ह्या पंगडाची आतां नाचपद्वारी ह्या आमच्या आल्विनाक आनी प्रितीक आनी मोगाळ भुरग्याक ह्या सोबीत वेदीक मोगाचो येवकार मागतात. आमी इल्लेशे फाटीं घेवया, तांकां पळोवया, बसलेडेच ताळयेचो आवाज दिवया. संगीताच्या नादान डान्स ग्रुपा संगी आल्विन, प्रिती आनी तांच्या मोगाळ भुरग्याक ह्या वेदीक मोगाचो येवकार आमी मागया. Come
मग शनो ताळी सहवास दिव्या अल्विन आणि फ्रेडरिक आणि त्यांच्या मोगाळ भरग्याक सबै तुबे देख आम्ही बरो येवकार या बेळार मागया ओके देव बरें करो दायकन तुम्ही हांगासर मुखार येवचें प्रत्येक जावन हांव उडास करता अल्विनाची पप्पा मम्मी आनी ती आसात बोमानीस माउरीस लोबो आनी मेरी लोबो आज ती दोगांय हांगासर नात खंडीत जावन आज ती खंयसर आसात थंय थावन आपल्या मोगाच्या नत्वाक भरपूर बेसावां तांणी दंड दिल्या आनी तांकांय ह्या वेळार तांचो उडास काण ससन विशव आमी मागता आनी एक आब आसा गोन्साल्वीसा गेल्या कुटुंबांतलो वडील आनी तो आसा मनीस एड्रीन गोन्साल्वीस तोय आज आमचे समोर ना पूण खंयसर आसात थंय थावनूच आपल्या मोगाच्या नत्वाक भरपूर बेसावां तांणी दंड दिल्या तांकांय आमी ससन विशव मागता मोगाची माय आसा आमचे संगत आसा मनीस तीन लुसी गोन्साल्वीस माय एकटी तुमी उबे रावचें आज हांगासर आसा मोगाची माय आमच्या प्रितीची मम्मी तिकाय आमी घट्ट ताळयेन सहवास दिवया तिकाय आज संतोष कित्याक ती माय जाता आनी तिका एक सोबीत नातू आयला आनी पोदोर न्हू आज हांगासर ना तो परगांवांत आसा खंडीत जावन आसतो थंय जावन कार्य पळयता पोदोर नासा मोगाचो मॅक्सवेल ताकाय आमी सर्व बरें मागता खंडीत जावन आमच्या अल्विन दट्टून व्हडले व्हडले पोदोर न्हू सोदल्यात पुरा बायल्या गांवांत आसचे न्हय गी वय कितें जावं दी पोदोरनिकी आमी ह्या वेळार सर्व बरें मागता आनी मोगुशनो आज सोबीत सोडें आमो सोमेस्तोबुचेर सोंपता तांकां दोन संभ्रम कित्याक एक तांच्या लग्नाच्या बिताचें फळ जावन देणें जावन देवान एक सोबीत चरक्या भुरग्याक फोवो केला आनी एक संतोश तांकां फोर्सोद एक सोबीत नवें घरी फोवो सरलें आसा आनी त्या घराचें आशिर्वचनी येदोळू जाल्लें आसा आनी त्या घराक तांणी सोबीत नांव दवरलें आसा आनी तें नांव आसा मदर मेरी आनी एका कुशीन मोरये मायेची विशेष भक्तिका आनी सांगतास मोगाच्या मम्मीचें नांव मेरी आनी तेय मम्मीचो उडास त्या घरान सदांच आसचें म्हणून त्या घराक तांणी मदर मेरी म्हणून नांव दवरलें आसा आनी मोगुशनो दोनी संभ्रम संगत घालन आज हो संतोष दर्तो करच्याक आमकां सगळ्यांकी आपोवणें हांगासर पावल्लें आसा आनी आज आमी हांगासर आयलां ह्या भुरग्याक बरें मागच्याक बेसांव दिवच्याक तर मोगुशनो पयले आमी देवाक ह्या मटव्या आपोवया देवाची ससाय मागया हांव विनंती करता वड्याच्या गुरकारान फुडें येवचें मागण्या विधी सुरवात दिवची कोणाक पुरा मागणी वांटून दिल्या दायकन मुखार येयात आमच्या संगता येसाक बाप आसात आमकां सांगात दितात मोगुशनो एक घडी भर आमी सगळी उबी जावया भक्तीपणान मागण्या विधींत आमी भाग घेवया कित्याक आज ह्या कुटुंबा पासून ह्या भुरग्या पासून मागच्याक आमी हांगासर आयल्या ह्या भुरग्याक भरपूर बेसावां देवातावन मागून घेवया मागण्या विधीन भक्तीपणी वांटो घेवया भगवान कुर्साचे कृपेनुसार आमकां आमचे देव आमच्या स्मरणांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन गायतां काळीज मोजे येसू मिया सोबाय कृत्यांची तुझ्या सर्व रसना दिता साक्ष सोमिया वडा वैभावान तुझ्या सूर्यो आणि सन अंतराळी ताराम गायता तुझे की जाऊन सीताराम गाजयतात महिमा तुझी दर्याचे लाराम सर्व रसना वाकांता तुका जाऊन घेताराम गायता काळीज मोचे सुमिया सोबाय कृत्यांची तुझ्या सर्व रसना दिता साक्ष सोमिया ओढा वैभावन तुझ्या
सुमितच्या आवडव्यान मुरी एकीच बियाडले आणि ते पवित्र आत्म्यावर एक रुपये समोरलय नमान मुरी एक रुपयान बुरलेले सुमित तुझे संगता स्त्रियां भितर सदैव आणि सदैव फॉल जो कुसी चेंजेस भगवंती मरिया देवाश्मया मोपया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन आपले सुमितची साकर तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हशे थंय जावं नमान मुरी एक रुपयान बुरलेले सुमित तुझे संगता स्त्रियां भितर सदैव आणि सदैव फॉल जो कुसी चेंजेस भगवंती मरिया देवाश्मया मोपया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन देव सपूत मनीस झालो आणि आमच्या मध्ये शेलो नमान मुरी एक रुपयान बुरलेले सुमित तुझे संगता स्त्रियां भितर सदैव आणि सदैव फॉल जो कुसी चेंजेस भगवंती मरिया देवाश्मया मोपया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन भगवंती देवाचे मै आमापासून विनंती कर ख्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी भाव जावं शकते मागे आहे सुमे आबडेच्या बेरीच्या पतान क्रिस्तान शपोन घेतले आम्ही जण जाल्या त्याच्या कष्टारी सारी जन जानंद आपोसे जुगुर पाम जन तस्करनानी वत मन मागता त्या क्रिस्तान छास में मरिफात आमेन महिमा बापा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या स्वाधीन सदा आणि सदा सर्वदा आमेन महिमा बापा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या स्वाधीन सदा आणि सदा सर्वदा महिमा बापा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या स्वाधीन सदा आणि सदा सर्वदा देवा गेले आबडे आमरे ज्ञान सर्गिंच्या दैन मका मका दिला दिला तुझे तुझे तबेन मुझे मुझे मत मोत सोडाय सोडाय मका राख संभाळ सलय आमेन एकम चौपादोन नमान मरे कुटमान देवा दिन जाल्ल्या सुरत में उस बेटे याम चौपा सर्गिंच्या तुझे नाव पोइसान तुझे रासम कयो तुझी कुशी सरगार सता तशी संसारांचा आम स्वदेश पडतो ग्रासा जमखांदी आणि आम्ही आमचे सुकलेल्या मक्षेताऊन तशी आमची पदकां बघोस आणि आमकां ताळलें पडोवन दिनाका पूण वाईट अंते आमकां निभा नमान मरे एक रुपयान बुरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर सदैव आणि सदैव फॉल जुक्सी चेंजेस भगवंती मर्यादा वचपया मो बापया का ते विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन नमान मरे एक रुपयान बुरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर सदैव आणि सदैव फॉल जुक्सी चेंजेस भगवंती मर्यादा वचपया मो बापया का ते विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी महिमा बापा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या स्वाधीन सदा आणि सदा सस्न सौशोधित अंका येसुम्या निरंतर प्रकाश संचेर पंगोंदी समाधाने सुखमोक्ष घेऊंदी आमेन आता आम्ही देवाचे उतार ऐकूया मातेप्रमाणे जेसू क्रिस्तची शुभ वार्ता तवळ जेसू जुआव लक्षे स्नान घेवचे खातीर गलिले येतावन यॉर्दन न्हंय तडीक आयलो पूण जुआवन ताका आडावंक पळयले हांवें तुजे लक्षे स्नान घेसय आसता तूं म्हजे लागीं येताय म्हळें ताणें पूण जेसून ताका जाप दिली आतां सद्याक हें तशेंच आसूं कित्याक हे वरवीं देव कशी व्हरता तें सकट आमी जारी करूंक फावो तितल्यार जुआव काबूल जालो जेसू स्नान घेवन उदकांतलो वयर येतच आकाश उक्तो जालो आनी देवाचो पवित्र आत्मो एक पारव्या बरी येवन आपणाचेर रावलोलो ताणें देखलो आनी तेदवां आकाशांत एक ताळोय हे परी आयकलो हो म्हजो पूत म्हाका चड मोगाचो तो म्हाका मानवला देवाचें उतर हें आता आम्ही देवाच्या उतराचेर नियाळ ऐकूया आमचे देवळे दांपया आनी आमचे हात जोडया आनी ह्या कुटुंबा खातीर आमी मागया मोगळा बापा ह्या दिसा वर्त संतोषान आमकांय तशेंच विशेष रितीन ऑलबीन आनी प्रिती तांकां देणे जावन खेनाक ह्या कुटुंबाक तुवें फावो केलाय आयच्या वांजलांत आमी वाचले परी जोना नदयांत तावन तूं स्नान घेवन तुजे मिसांव तुवें आरंभ केलोय देवाचे कुशी काल जावन आनी देवाचे कुशी मुखार व्हरूंक तूं सदां तयार जालोय तशेंच आज केन ह्या संवसारांत तुजे कुशे मुखार व्हरूंक ह्या कुटुंबांत तुवें तांकां फावो केलाय ताका जाय आसले देणे आनी ताका जाय आसले भलायकी आनी मुखार सर्व अंकांतले ताका निवारून ताका जाय आसले पोशण आनी ताका जाय आसले घटाय तूं दी तशेंच ह्या कुटुंबांत तो ओडून येताना ताच्या आवय आनी बापायचे मोग ताचे वर सडांत दवरून सदां तुजे कुशे खाल जावन सदां तुज्या मागण्याक तशेंच तुज्या उतरांक खाल जावन जियोंक जाय आसले देणे ताका तूं फावो कर हे आमी मागता त्याच क्रिस्ता सोम्या मारिफात आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सर्ग जाता तशी संवसारांत जावं नमान मरिये कृपेन बरलेले सुमी संगता श्रेम बिता तूं सदैव आनी सदैव फोल तुजे खुशी जेजू
नमान मरिये कृपन बुल्लले सुमीचे संगता श्रीयंबित तू सदैव आणि सदैव फोल तुझे खुशी येजू नमान मरिये कृपन बुल्लले सुमीचे संगता श्रीयंबित तू सदैव आणि सदैव फोल तुझे खुशी येजू महिमा बाप्पा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या मोरये क्रिस्ता माये तू आमची माय सर्गी उलो मारताव माये आमी तुझी भुरगी तू आमची माय तू आमकां जाय तुझे सरशीन येताव विघ्ना अणवारां सुखा दुखान माय तुझो आदर मागताव विघ्ना अणवारां सुखा दुखान माय तुझो आदर मागताव क्रिस्ता माये तू आमची माय सर्गी उलो मारताव माये आमी तुझी भुरगी मोगाळ पुत्राळ सोवे आमकार बरी आशीर्वाद दिव आमकां हे जेजूच्या बोव पवित्र काळसा भुरग्यांक तुझ्या दी तुझे आशीर्वाद भगवान क्रिस्ताचे कृपेन आमकां आमच्या देवा आमच्या स्मरणांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. देव बरें करूं म्हणटा वडे सगोरकार मनीस जोसेफिंटो आयच्या संभ्रमेक मागण्या वेदीची सुरवात तुमी दिल्ली आनी मागण्यांत आमकां संघ दिल्ले मोगाळ ब्रदर आसात राकेश फ्रांसीस ब्रदर तुमकांय मोगाचे देव बरें करूं. मोगशनो मागणेचो उर्वोसो मागणेचो आदार ह्या भुरग्याचेर आमी मागलो आनी भुरग्याक पाळण्या दवरच्या पयलें थोडी बेसांवां आमी दिवंक आसात त्या देखून हांव पयलें विनंती करता मोगाची ससूमाई आसा दायकन ह्या वेळार तुमी मुखार येवचें आनी तुमी पयलें भुरग्याक बेसांव दिवचें दायकन मम्मा डॅडान भुरग्याक घेवन उबे जावच्याक विनंती करता. Bless the Lord, oh my soul, all within me, bless His holy name. Bless the Lord, angels of heaven. निर्काण फिरगजेचे विगार आसात म्हणत एक बाप अनिल रोशन लोबो आनी एक कार्याक तांकां वचोंक आसा ते देखून ह्या कुटुंबाच्यांनी तांचे लागीं भुरग्याक बरें मागोवंक सांगलें आनी आतां भुरग्याक पयलें ते बरें मागतात आनी ताचे उपरांत आमकां समीस तांचे बेसांव सांगता घालून भुरग्याक जेराल बेसांव बी दितात त्या देखून हांव फुडें आपयतां आमचे मोगाळ येसाक म्हणत एक बाप अनिल रोशन लोबो ह्या वेळार तुमी मुखार येवचें भुरग्याक बरें मागचें दोन उतरां उलोवचीं ताचे उपरांत आमकां समेस्त तर्फेन भुरग्याक तुमी जेराल बेसांव दिवचें. कॉल मी केन हांगासर ह्या बॅकड्रॉपाचेर घाल्लीं उतरां कॉल मी केन हांगासर ताका आपयलें जाल्यार ताका कळटा की म्हाका कळीत ना पूण ताका केन म्हणलें सोबीत नांव दवरलां आनी आज हॉलवेन आनी प्रिती तांच्या लग्न जिविताची हें फळ जावन देवान ह्या जोड्याक केन म्हणलें सोबीत आंजाळ भुरगें दिलां देखून ताचे खातीर देवाक आमी अर्गां दिवया. रबिंद्रनाथ टागोर सांगता ताच्या एका ताणें बरयल्ल्या एका पुस्तकांत ह्या संवसारांत जल्मोन येवचें हर एक बाळ देव आजून संवसाराचो मोग करता म्हणल्याची रुजवात. कुटुंबांत एक भुरगें जल्मात आसतना कुटुंबाचो संतोश दोडतो जाता आनी ह्या मुखांतर देव कुटुंबाचो कितलो मोग करता म्हणलें तातूंत आमकां स्पश्ट जाता. आज हॉलवेन प्रिती हांकां ह्या जोड्याक देवान केन म्हणल्या भुरग्याक फावो केलां देखून देवाक आमी अर्गां दिता आसतना हांगासर थोड्याच वेळांनी ताका पाळण्यांत दवरतले पाळण्यांत ताका दलयतले आनी ह्या ताच्या आवय बापूयच्या मार्गदर्शनान हें भुरगें दिसान दीस क्रिस्ताच्या शेगुणांनी फुलोवन येवं दी म्हणून आमी ताच्या खातीर मागता. जेजूय नाजरेताच्या कुटुंबांत ताच्या आवय बापूय सांगाता वाडलो आनी केन तोय ताच्या आवय बापूय सांगाता वाडोवन दी आनी देवाची भरपूर आशिर्वादां ताचेर मेळोवन दी म्हूण आमी मागता आसतना ह्या जोड्याक देवान भुरग्याचें देणें फावो केल्ल्या खातीरय देवाक आमी अर्गां दिवया.
ह्या भुरग्या मुखांतर देव तुमचे लागीं मोगान उलयता देखून ह्या भुरग्याची मोगान जबाबदारी करची जबाबदारी देवान ऑल्वेन आनी प्रिती तुमकां फावो केल्या देखून ह्या भुरग्याक मोगान सांबाळूंक तुमी प्रयत्न करा आनी क्रिस्तीच्या गुणांनी ताचें जिवीत फुलोवन येवं दी तुमकां आमी शाबासकी पाठयता अभिनंदन पाठयता आनी हो भुरगो क्रिस्ताच्या शगुणांनी वाडोवन दी आनी तुमच्या कुटुंबाक तो अलंकार जावं दी त्या मुखांतर तुमच्या कुटुंबांत लग्न जिवितांत भरपूर आशिर्वादां देवा तावन तुमकां फावो जावं दी म्हूण आमी मागता आसतना कॉल मी केन तुमी परतून आनी परतून ताका केन म्हूण आपयतल्यात आनी ह्या मुखांतर देवाचो मोग तुमच्या जिवितांत सदांच अनुभव करूंक तुमकां फावो जावं दी म्हूण हांव मागता आसतना तुमकां दोगांयकी अभिनंदन पाठयता ह्या भुरग्याची मोगान जतन करन भुरग्याक क्रिस्तीच्या गुणांनी वाडोवन हर एका ताच्या अभिवृद्धी खातीर तुमी पेसाडचें आनी ताका क्रिस्ताच्या मौल्यांनी नेटोवंक ह्या संदर्भारी हांव तुमकां उलो दितां आमी सर्वां उबी रावया एक घडीभर ह्या बाळाक देवाचें बेसांव आमी दिवया आमचे सगळ्यांचे उजवे हात ह्या भुरग्या तेवशी आमी उबारून दवरया उबी रावा आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो केनाचेर विशेष रितीन आनी ताच्या आवय बापायचेर भरपूर आशिर्वाद घालूं आमेन. देव बरें करूं म्हणटा आमो समेस्तांचे काळजांतले उल्हास संगत घालन उतरा रुपांनी आयच्या भुरग्याक आनी ह्या सोड्याक बरें मागले म्हणत एक बापो अनिल रोशन लोबो निर्काण फिरगजेचे विगार फादर तुमकां कुटुंबा तर्फीन आमी देव बरें करूं म्हणटा आनी पदरापाक सांगात दिल्ले मोगाचे ब्रदर राकेश फ्रांसीस तुमकां ह्या बेडार देव बरें करूं आनी मुगोशनो मोकलो वेळ भुरग्याक पाळण्यांत दवरचो आनी पाळणे भुरग्याक सुशेग दिवचें भोव सोबीत मंदिर म्हणयेत आनी ह्या पाळण्यांत दवरचे रिवाज आतां आमी चलोवन व्हरून कशी व्हरता हांव विनंती करता पयले मोगाची माय आसा मनेस्तीन लुसी गोन्साल्वीस देखून ह्या बेडार तुमी मुखार येवचें आनी आज अल्विनाच्या मम्मीच्या जाग्यार राबोवन भुरग्याक पाळण्यांत दवरता मोगाची वणी आसा मनेस्तीन शांती लोबो देखून ह्या बेडार तुमी दोगांयनी मुखार येवचें भुरग्याक हातीं घेवचें सगळे संगता मेळून अपय बापाय बराबर भुरग्याक पाळण्यांत दवरच्याक तुमचे लागीं विनंती आसा. लग्नाच्या बेताचें फळ जावन एक सोबीत शर्क भुरगो एक सोबीत देणे जावन फावो दिल्लें आसा आनी आतां मोगाची ससुमाय आनी मोगाची वणी दोगांय संगता मेळटात भुरग्याक पाळण्यांत दवरतात ह्या वेळार आमी तांकां सर बरें मागया ताळयो सवास दिवया भरपूर बेसावणी तांकां बरया आनी संगतस पवित्र आत्म्याचें गीत गावन ह्या भुरग्याक पवित्र आत्म्याची ससाय आमी मागया मायन आनी वणयेन संगता मेळचें आनी भुरग्याक पाळण्यांत दवरचें. येस मोगशनो पवित्र आत्म्याची ससाय मागून सकाळी आमी संगता गावया पवित्र आत्म्याचें गीत. पवित्र आत्म्या ये देवून आनी फांकय सर्गेतावन उजवाडाचे तुचे केन एतू बापा दोबळ्यांच्या एतू दाता देण्यांच्या एतू दिव्या काळजाच्या बुजवणदारा बोबऱ्या आत्म्याक धुलो तो सैर्या स्वादिक या विशेवा विशेव तो वावरतेल्या सावळी ओता सुकतेल्या बुजवण करी रडतेल्या इवुजवाडास संपून बोरे आत्मे परिपूर्ण तुका पाते तेल्यांचे नामून शांतय काय इल्ले वायटाक फड नासल्या तुजो तेर आधार दूतोन सकड मेळले सकड सुखले
थांबयस कडगायले बघैस कडगड साले शेकस कडतण साले वाटेक पडते आड गेले लाभय तुझ्या भावार्थ्या तुझे राशीन पातिल्या पुबी तुझी सादेनी लाभयशे गुणाचे पण लाभय आमकां बरें म्हण पावय सुका ससनाच्या आमेन. देव बरें करूं म्हणटा जमे दिसतानी दयेन बसका स्वीकार करची. हांव फुडें आपयतां सर्व भुरग्यांनी एक घडीभर हांगासर मुखार येवचें. नीदो बाळा नीदो आमच्या पाडा नीदो जयो बाळा जयो काटा सोकी जयो पाळण्यान घालून आसाय नीदो दोळ्यांतला सगळ्यांक गोडशें पावलें गी पावलें मो येस सगळ्यांचें तोंड गोडशें जालें आनी हेका कारण जाल्ली हांगासर आसात आल्बीन प्रिती आनी तांच्या बगलेन असो म्हाका असोचेर खबर गो केन लोबो. मग अशें न्हू आल्बीन दाटोची वळख सगळ्यांक आसा. ताका आमी मोगान ओल्लो दाटो म्हणटात आनी ओल्लो म्हळ्यार सगळ्यांकी मोगा असो सगळ्यांकी वळखूंचो. आनी ताका आज दोन संभ्रम एका खुशीन एक सोबीत घर देवान ह्या कुटुंबाक फोबो केल्ले आनी ताचे सांगता एक सोबीत त्या घरांत एक सोबीत घराणे बांदच्याक आनी एक कुटुंब जावन ह्या जोड्याक एक सोबीत चेरको बरको फोबो जालो. आनी दोनी संभ्रम सांगता घालून आज आमी ह्या कुटुंबाक बरें मागच्याक हांगासर जमो जाल्या. घर आशिर्वचन मात्र केल्लें आनी घरांत तोकल करूंक थोडें कारणां निमती तांकां जावं नातलें. पूण त्या दिसा कोणें बरो तांकां सांगात दिल्लो कोणें बरो तांकां कुमक केल्ली आनी आज कोणें बरो तांकां सांगात दिल्लो कोणें बरो तांकां कुमक केल्ली आनी दोनी संभ्रम भोव त्या रितीन संभ्रमच्याक आदार दिल्ल्या सोमेस्तांक देव बरें करूं म्हणची मस्त उतरां तांचे लागीं आसात. आनी आज ओल्लो दटोचें काळीज बरोवन आयलां कित्याक दोनी संभ्रमाक सांगात दिल्ल्या सगळ्यांकी तोंडां आज वेदीर बसोवन तो पळयतात आनी तो पळयता आसतना मस्त संतोश ताका भोगता. आनी आज तसो संतोश घेवन काळजांतले सर्व भोगणां सांगता घालून सगळ्यांकी देव बरें करूं म्हणच्याक तो फुडें सरता. त्या देखून मोगाच्या वल्लो दाटो आतां वेळ तुजो तुवें फुडें येवचें सगळ्यांकी देव बरें करूं म्हणचें आनी कोणाक कितें दिवंक आसा तें ह्या वेळार तुवें दिवच्याक तुजे लागीं विनंती आसा. एमसीन सांगलें तितलें ना म्हजे उतरां एक्चुली थोड्यांची नांवां खंडीत हांवें काडूंक जाय. स्पेशली पयलें हांव म्हज्या भुरग्याच्या जतन घेतिल्ली मम्मी तशेंच आंटी तुमकां दोगांयक हांव पयले सुवातेर व्हडलें थँक्यू म्हणूंक आशेता कित्याक म्हण सांगल्यार तुमी मस्त कश्ट काडल्यात. सॉरी मम्मीन मुखार येवन ल्हानशें गिफ्ट म्हजें तावन काणगेचें तशेंच आंटी एक मोगाचो गुर्त दयेकर मुखार येवन एक गिफ्ट एक्सेप्ट करचें म्हणून विनंती करता. आनी थँक्यू म्हणूंक आशेता म्हज्या घराच्या कामाक आदार दिल्ल्यांक. हांव आतां थोडीं नांवां वचून सांगतना दयेकर तांणी आसल्यार या ताच्या कुटुंबाची कोणी आसल्यार येवन म्हजे तावनी ल्हानशी काणयेक स्विकार करचें म्हणून. इल्लद बेले मल्तिना पूरे रेगला फस्ट थँक्यू ಪನ್ನೊಂದುಲೆ ಅಂಚನೆ ಒಂಜಿ ಇಲ್ಲಿಯ ಗಿಫ್ಟ್ ನಿಕ್ಲೆಗೊಂಡು ಯಾನ್ ಪುದರ್ ದೆಪ್ಪುನಗ ಪ್ಲೀಸ್ ಎದುರು ಪತ್ತದು ಎನ್ನೆಡ್ದ ಕಾಣಿಕೆನ ತೆತ್ತೊಂದು ವಿನಂತಿ ಮಲ್ತೊಂದುಲೆ. पहिले घराचे बुन्याद फातोरगल्ली म्हजी माय हांव मुखार वयता म्हजे कडेन ते उलोवंक जावचें ना देखून हांव मुखार वयता. पहिले म्हजें पंचांगाचें काम केलें थोमस भाऊजी हांगासर आसा गी भाऊजी आसा गी आनी हेजे ओके ताचे म्हजी बहीण आसा विना दयेकर मुखार येवचें आनी म्हजे तावन ल्हानशी काणयेक स्विकार करची.
पंचांक जाल्या मागीर पत्राचें आनी सार्वजनीचें जें कितें काम आसा लेबर कॉन्ट्रॅक्टार केल्लें मिस्टर भरत पुजारी दयकर मिस्टर भरत पुजारी प्लीज ಎದುರು ಬರ್ತದೆ ಇನ್ನು ಕಾಣಿಕೆ ಅಂತ ತೊಂದಲೆ ಭರತ್ ಪೂಜಾರಿ ನೊಟ್ಟುಗು ಇಲ್ಲದ ಮೇಸ್ತ್ರಿ ನಕಲ್ ಫತರ್ ಬಂದುಲ್ಲೋ ಜಾಯಲ್ ದಯಕರ್ ಜಾಯಲ್ ತಶನ್ಸ್ ರಾಜೇಶ್ ಪೂಜಾರಿ ಹರೀಶ್ ಪೂಜಾರಿ ನಿಕ್ಲ ಮೂಜನಲ ಬರ್ತದ ಇನ್ನೆಟ್ಟು ಗಿಫ್ಟ್ ದೆತ್ತನೊಂದಕ್ಕೆ ಏನೊಂದಿಲ್ಲ सार्वजनीचे जाल्या मागीर इलेक्ट्रिकल काम केल्लो मनोज कुमार आरिचेंद्र आर्नम्मैतेंद्र दयमात ಎದುರು ಬರ್ತದೆ ಕಾಣಿಕೆ ದೆತ್ತೊಂದಕ್ಕೆ ಏನೊಂದಿಲ್ಲ मनोज कुमार इलेक्ट्रिकल अंत इंटीरियर अल्युमिनियमाचें काम दिनेश पुजारी उल्लेरा दिनेश पुजारी इजिंड आर्न टीम डेर अंडितेंद्र दयमात ಎದುರು ಬರೋದಕ್ಕೆ ಏನೊಂದಿಲ್ಲ ओके आरे कड़े तेरीचेर पेंटिंग बेले मल्तिनी गणेश पेंटर गणेश इजिन टीम द क्लियर अंडित्तेंड कवर मस्त उरले अंद उडासते नाने पर कोणादे कास्तब एनीवेज आनी मुझे टाइल्स अचे कान गेल्लो भास्कर इरुल्लरा इरुचरण एनवे तशा मागीर उरलें कोण आसात पळयता थँक्यू इಲ್ಲದ ಬೇಲೆ ಮಲ್ತಿನ ಮಾತಾ ಕಾರ್ಮಿಕಗಳ ನಾನವರ ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು ಪರೊಂದುಲೆ ಅಂಚನೆ ಒಂಜಿ ವೇಳೆ ಬುಡ್ದು ಪೋತಿತ್ತಂಡ ಬೊಕ್ಕ ನಿಕ್ಲೆ ಅನ್ ಪಿರಾವಡಿ ಅನ್ ತಿಕ್ಕುವೆ ಕವರ್ ಅಂತೆ ಉಂಡು ಎರಡು ಮೂರು ಜನ ಬೈಜೇರು एनिवेज आनी आयच्या ह्या समारंभाच्या कार्याक तुमकां आयल्यांक एक पयले पटी थँक्यू म्हणटा मुस्ताना थँक्यू MC सुदारसितलो हांगा सेट टायम काडूंक ना म्हणला म्हाका MCन ताणें सांगलें मात मस्त बरोवन हाडला म्हण एक्चुली बरोवन हाडूं ना ताणें नाका म्हणलें आणि म्हाका कुमो केला स्पेशल थँक्स टू प्रीती फॉर कमिंग इन माय लायफ कित्याक म्हळ्यार प्रीती एक्चुली म्हाका जें कितें मेळोवन वतलें तें पुरा प्रीती तावन मेळ्ळें जावं पुरो कशें उतरांनी सांगूंक गेल्यार मस्त उणें आनी एकादोळा लांबोवंक गेल्यार आज मुक्त जावचें ना वेळ ऑलरेडी उतरला देखून प्रीती तुका सगळ्या मुखार थँक्यू म्हणटा मागीर बरा तुझे गिफ्ट आनी बरा मागीर दिता ओके आनी हांव थँक्यू म्हणटा प्रीतीच्या परतनेटी प्रीतीच्या कुटुंबाच्यांक म्हाका हर एका कामांत तुमी आदार दिल्याक तशेंच हांव थँक्यू म्हणटा म्हज्या कुटुंबाच्यांक म्हज्या भाव भयणींक तांणी म्हाका दिल्या चोर मोगाक सर तशेंच हांगा आसा जाल्यार तुमकां सुमेस्तांक सयऱ्यांक परत्यान एक फावटी देव बरें करूं म्हणून ल्हानशी थँक्यूची उतरां हांगा संपयता थँक्यू येस देव बरें करूं भोव अपुरबायेन हांगासर सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणलें हांवें बरोवन हाडूंक ना सांगलें तुका नासतालें ना ओके कितें जावं दी आज वल्लो दाटून सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणलां कित्याक काळसांत मस्तू संतोश भोगतना उतरां भायर येनात खंय आनी काल म्हणटालो हांव सगळें मॅनेज करता म्हण पूण आज हांगासर येवन मॅनेज केला ताणें बरेंकार सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणलां कोणाक गिफ्ट दिवंक आसा सगळ्यांक गिफ्ट दिलां आनी लास्टाक म्हणलें व्हडलें गिफ्ट म्हाका प्रीती मेळ्ळें म्हण न्ही आनी तुवें म्हणलें तुजें गिफ्ट मागीर दिता म्हण ऑलरेडी एक सोबीत गिफ्ट तुवें दिलाय आनी ताच्या वर्तें गिफ्ट कितें आसा न्ही वय अपुरबायचें देणें अपुरबायचें गिफ्ट तुमकां देवान दिलां आनी ह्या भुरग्याक तुमी बरेंकार जतन घेया आनी भुरग्याच्या सर्व डबळीन ताका सांगात दिया आनी मुखल्या वर्सांनी आज सगळ्यांनी गोडशें जावन लाडू केल्ले आनी मुखल्या 2 वर्सांनी म्हाका गोतू ना कितलीं वर्सां म्हूण परतून तुमकां काल जाय हाळे तें तांणी सांगलें हांवें विचारूं ना तांणी सांगलें आनी तांकां जिलेबी जाय म्हणलां आनी तें तांकां तुमी फोव करा आजत करया गे ओके आतां जायना इतलें जायना ओके जिलेबी मात गे ओके जावं दी ओके जिलेबी अरेंज करून दिता खंय कोणाक जाय मागीर तुमी विचारा जायत गे ओके मग न्हू लसरादो किटेरर्स आयती आसा आज
तुमकां संभ्रमाक हजर जाल्ल्या सुमेस्तांक ओके हांगासर ड्रिंक्साची वेवस्था आसा आनी थोड्याच वेळान इल्लोसो वेळ आसा थंयसर थोड्याच वेळान तुमकां ड्रिंक्साची वेवस्था जातली ओके एक गेम करया ताचे मदें ओके एक गेम करया ओके कोण फुडें हांगासर जी पे यूज करतात गूगल पे यूज करतात ಯಾರೆಲ್ಲ ಗೂಗಲ್ ಪೇ ಯೂಸ್ ಮಾಡ್ತೀರಿ ಇಟ್ಟು ಯಾತು ಇರ್ಗಲ್ಲಪ್ಪಳೆ जी पे यूज करतात कोण पुरा सडावत तुम्ही करतात आजकाल तुमकां कळीत आसा आमी कॅश ट्रान्झॅक्शन मस्त उणे काले करतात सकडी जी पे वा फोन पे पुरा करतात न्ही ओके सडावत ಮಾತಾಡಲ್ಲ ಜಿ ಪೇ ಒಂಡೊಂದು ಯಾನು ಎನ್ನುವೆ ಓಕೆ ಆ ಸಾದರ ಜಸ್ಟ್ ಇಟಿ ಓಪನ್ ಮಲ್ಪಲೆ ಮಾತಾಡಲವರ ನಿಕ್ಲ ಗೂಗಲ್ ಪೇ ಓಪನ್ ಮಲ್ಪಲೆ ಗೂಗಲ್ ಪೇ ಓಕೆ ಗೂಗಲ್ ಪೇ ಓಪನ್ ಮಲ್ಪಲೆ ಐಟ್ ರಿವಾರ್ಡ್ಸ್ ಎಂದು ಬರ್ಪುಂಡು ತಿರ್ತು ಪೋಂಡ ನಿಕ್ಲೆಗ್ ರಿವಾರ್ಡ್ಸ್ ಎಂದು ಬರ್ಪುಂಡು ಆಫರ್ ಆ್ಯಂಡ್ ರಿವಾರ್ಡ್ಸ್ ಎಂದು ಬರ್ಪುಂಡು ಇಂಚ ಬರ್ಪುಂಡು ರಿವಾರ್ಡ್ಸ್ ಓಕೆ ಇಂಚ ಬರ್ಪುಂಡು ಉಂಡ ನಿಕ್ಲ ಮೊಬೈಲ್ಡ್ ಓಕೆ ಓಕೆ ಹಂಗ ಸರ್ ಸ್ಕ್ರ್ಯಾಚ್ ಕಾರ್ಡ್ ಉಂಡು ಸ್ಕ್ರ್ಯಾಚ್ ಕಾರ್ಡ್ ಮುಲುಂಡು ನಿಕ್ಲಿ ತೋಷುಡು ಓಕೆ कोणा कडेन हायेस्ट अनस्क्रॅच्ड स्क्रॅच कार्ड आसात तुमकां प्रायज आसा एरड स्क्रॅच मल्पंदना स्क्रॅच कार्ड उंडु ओलो इंच काल इप्पुण पंड ओपन मल्पंद इप्पुण स्क्रॅच कार्ड एरड हायेस्ट उंडु निक्लेग प्राइस उंडु जस्ट कौंट मल्पले एरड ಒಂಜಿ कौंट पणले यान बೊಕ್ಕ नेक्स्ट पणंद पोपे ओके कितले आते जस्ट कौंट करा स्क्रॅच कार्ड स्क्रॅच करनातली स्क्रॅच कार्ड आसात ओके कितले आता तुम्ही जस्ट सांगा पळया नंबर सांगा मागीर पळया 34 एबाव आसात गे कितले बाय 27 ओके ओके मोर दॅन 30 तुम्ही कितले म्हणले 34 ओके 34 म्हणले गे तुम्ही येस मोर दॅन 34 ओके थंयसर एका बाये कडेन आत तिने गूगल पे केदला गल्ले पळय मोबायलांत नांगे इल्ले कन्फ्यूಸ್ ಅಲ್ಲಿ ಇಸ್ತಾ ಇಲ್ಲಿ ರಾಜೇಶ್ ಆಚಾರ್ಯ ಇದ್ದಾರಾ ರಾಜೇಶ್ ಆಚಾರ್ಯ ಅವರು ಇದ್ರೆ ಒಮ್ಮೆ ಮುಂದೆ ಬನ್ನಿ ಇದ್ದೀರಾ ರಾಜೇಶ್ ಆಚಾರ್ಯ ಉಲ್ಲೇರಾ ಇಚ್ಚರ್ ಓಕೆ ಅವು ಚಿಂತಾ ಅಂತ ಜಗೆ ಸರ್ಟ್ ನಾಂತ ಮಣ್ಣು ಅಸಾದ್ಗಿ ಮೋರ್ ದ್ಯಾನ್ 34 ಎನಿವನ್ ನೋ ಓಕೆ ದಟೋ Laikan तुम्ही मग कार्य होऊन येस ओके थँक्यू हंगे मंगे मग तक्कदಡ हंगदಡ या ये अप्रूप स्कॉलरशिप मेळ्ळे प्री या हे मेळना कोणा हाकी धर्मा कोण दिता नेंगी कावार वय मायनॉरिटी स्कॉलरशिप मेळ्ळे बरें जालें मग चलो आमच्या संगत टायू डान्स क्रू आसा आज हांगासर येदोळसो अपुरबायेचे डान्स तांणी एंट्री डान्स हांगासर केल्ले आसा आनी आतां तुमचे मुखार आनी एक सोबीत डान्स सदर करच्याक हांव तांकां फुडें आपयतां लड़कों की उंगली पे नाचे है ज़माना ओ लड़कों की उंगली पे नाचे है ज़माना सिंपल ये फंडा है कुड़ियों को बताना लुटे नहीं लुट जाए जीते नहीं पट जाए कुड़ियां है जेबों में रख ले कुड़ियां नु ठग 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 ले చుట్టమల్లే చుట్టేస్తాంది తుంటరి చూపు ఊరికే ఉండదు కాసేపు అస్తమానం నీలోకమే నామై మరపు చితనితి నువ్వే నా నాని తర కులాసా నీ కలలకి చేసా
నీకోసం వయసు వాకిలి కాసారా నా అసలు పోగేశా నీ గుండెకు అచ్చేసా నీ రకకు రంగం సిద్ధం చేశా ఎందుకు పుట్టిందో పుట్టింది ఏమో నువ్వంటే ముచ్చట పుట్టింది పుడతాని నీ పిచ్చి పట్టింది ఈ పేరు పెట్టింది వయ్యారం ఓడి కట్టింది గోరింట పెట్టింది సామికి ముక్కులు కట్టింది చుట్టమల్లే చుట్టేస్తుంది చుట్టేస్తుంది చుట్టమల్లే చుట్టేస్తుంది నా ఇవానా నువ్వు ఇవానా నువ్వు ప్లీజ్ నా తమ్మింగ్ల కోసం నా రెడిదా వరవా అన్న నా ఎరంగి వరవా తెలుగుడుకు సింగత సింగదప్ప ఎవదడుతూ గేరుతు మారాదప్ప నా రెడిదా వరవా అన్న నా తనియా వరవా తరణడుగిర పరాడికిన నాడతా వెరడిగిర దీపంద నాయ తత్తా పత్తాదు పాటలు నా కుడిక అండాల కొండ చేసడిక గడమిటి కొండంగడా ఎప్పసి నా తనిక सर झुका के कर सलाम है शाम शानदार आसमां से आ गिरी है शाम शानदार चक दे अंधेरा चांद जला दे बल्ब बना के फिक्र न करियो करना भी क्या है बिजली बचा के सारे आम पिला खुशी के जाम शानदार आसमां से आ गिरी ये शाम शानदार येस कोणाच्या हातान कितेंच नाम पळया एकान या ग्रुपाक एक आमी ताळयोचो आवाज दिवया मग शनो लसरादो केटरर्स तुमचे समोर येते आसात ड्रिंक्सची व्यवस्था घेऊन लायकन कोणा कितें जाय तुम्ही स्वीकार करच्याक विनंती करता ओके मग शनो हांगासर आनी एक डान्स तुमचे मुखार आमी सदर करता फुडें आपयता अबिगेल फर्नांडीस आमचे संगत आसा फुडें येवच्याक विनंती आसा मग शनो एक सोबीत नाच तुमचे खातीर ते सदर करतले Get your money up.
असा माझा प्रेम आहे फिलिंग आहे चांगली येरे येरे पावसा तुला देतो पैसा आला रे यो आला रे तू मिरची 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 नजर तिरची शक्ल फिरनी हरकत फिरनी गर्दी फिरनी तेरा पानी तो हार है हर में स्टार है पूरा बवाल है शक्ल में स्टार है दिल में से प्यार है कौन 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 नए ज़माने का काम तेरा रूप तू हंसाने का बड़ी पेंसिल बेफान ज़माने का यूं यूं वो बॉम्ब गाने गाने का
ओके देव बरें करूं अबिगेल फर्नांडीस बर्ती कितले मिनिटां डान्स केले ताणे बर्ती 8 मिनिटां ताणें डान्स केला की तेंचे एनर्जी ताची लॉस जावना वो अपर बँड ताकी ताळयो दिया आपणे येस अबिगेल फर्नांडीस थँक्यू ओके तुझ्या एनर्जी बुस्टर आमचो अल्लू दट्टू दिता ओके ये ओके हांगासर मस्त जाण क्रिस्तांवांचे आसात कोंकणी उलोवचे आसात आमकां सगळ्यांक की हुमिन्यो गोता हुमिन्यो म्हळ्यार ओगट म्हणटा ओके थोडे ओगट हांव सांगता तुमी रायट आन्सर दिल्यार तुमकां आमी एक प्रायज दिता दॅट कितली कवर आहा तांणी एक गे ओके वण्णा ओके ते कितें म्हूण सांगचें तुमकां गोता न्ही ओगट बिडसोद कशें म्हूण सांगचें ओके आसा नागात ओके सिरियस ओके समा ऐका ओके समा ऐका असल मसल कर्ण नीट केलें असल मसल कर्ण नीट केलें शिंपी लावन भितर घालें तिणें बायन पयलेंत सांगलां ती हांवें असल म्हणटनाच ती उबें रावून जाल्या ओके ओके आनी एक तुमी आन्सर करेक्ट सांगल्यार तुमकां प्रायज आसा तुमी बुडकुलो ग्रुपार आहात गी बुडकुलो फॅमिली ओके हुशार आहात तर आनी तुमकां आन्सर दिवंक ना जायत गे ओके तुमकां ऑलरेडी गोत्त आसा ओके कळ्ळें न्ही आन्सर कळ्ळें न्ही तुमकां कळ्ळें गी सुबयेक कालें घालचें सूत घालचें ओके आनी एक आसा गर्भ जायनासतना गुरवार जाता गर्भ जायनासतना गुरवार जाता कान पिवण नासतना वाडोवन फुगता तुम्ही सोडून दुसरी सांगा बेलून नाही अळमे गर्भ जायनासतना गुरवार जाता कान पिवण नासतना वाडोवन फुगता कळ्ळें ओके कोण सांगता पेट नाही नाही कोळसो ना थंयसर लोव कुट्टून दिली आसता तिणें नांगी ओके अंतराळाची मोडां ओके अंतराळाची मोडां पळयल्यार तशेंच आसात गुरवार म्हळ्यार ती फुगोवनूच आसची ओके आनी एक आसा पळया अब्बाळ पेट डबल पेट बीग ताका लागना पूण दनयाक तें उक्तें करूंक जायना तिने ते फाटल्यान कुट्टून जालें तें ओके तिका हांगा बसय हांगे म्हूण ओके कोण सांगता अब्बाळ पेट डबल पेट बीग ताका लागना पूण दनयाक तें उक्तें करूंक जायना तेंत काल तें पोट ओके कळ्ळें तें थंय सांगलें कळ्ळें ओके आन्सर आसा स्टमक पोट ओके तें आसा ओके आनी एक आसा बापायच्या मोगाक धोबी नसन तरी काळीज हळडुवें तुमकां आमी हांव पळयना तुमकां हांगा मात पळयता ओके आन्सर आसा तांती येस एग येस ओके देव बरें करूं आन्सर तुमी दिला प्रायज कोणाक दिना जायत गे वल्लू दट्टूची एक रिक्वेस्ट आसा हांगासर मंजोटीचे न्ही येस मंजोटीचे तरणाटे आसात पळय ती मुखार या पळय आसात गे मंजोटीचे तरणाटे आतां इट मुखार या पळय आनी सांगत आसा आमचे निरकाणचे तरणाटे आसात तुमी एटी मुखार येवचे त्यो दोन बळिश्ट फिरगोच्यो एक मंजोटी आनी सांगत आसा निरकाण मंजोटीचे हांगासर या हे म्हजें प्लॅन न्ही तुमी म्हाका जोर करनवचो जायत गे हे वल्लू दट्टूचे प्लॅन काल म्हळ्यार ताणें सांगलें दोनी फिरगेचे हांगा पळय आनी डान्स कराय म्हळां ओके इल्लो मुखार या ओके इल्लें सेशन या दोनी फिरगेचे हांगासर आसात ओके तरणाटे आमी डान्स करूंक न्ही मिक्स ओके मिक्स करून डान्स करचें काय प्रायज आगे मागीर संजेर ओके सुशांत खंय आसा
पी एल एम बरोवंक हेजे खंय वाल दटोवन सांगलें हांगे तो पियेना तो बरोबर गो स्प्राईट मात पिवचें ताणें वय काही येनातले तर मागीर काले करचें ओके हांगासर ओके हाळे एक पोत थंय घालतात आमचे मंजुटेचे आसात बेलतंगडी वराड्याची बलिश्ट फिरगस आनी मस्त तरणाटे आसचे आमचे मंजुटी फिरगस आतां ही मंजुटेचे आयसीएम आमच्या बेलतंगडी वराड्यांत एक बलिश्ट आयसीएम म्हणयत हांगासर पळयल्यार तुमकां कळटा कितले जण तरणाटे आसात पुरो फिरगजींत इतले जण तरणाटे नात हांगासर निरकणांत मस्त जण तरणाटे आसात पोरचे पोर तांणी एक बरें प्रोग्राम केल्लें सिल्वर जुबिली न्ही गे पोर ओके सिल्वर जुबिली प्रोग्राम केल्ले आनी भोव वापरपाच्या रितीन तांणी तें एग्जिक्यूट केल्लें आसा आज दोनीय फिरगजीचे हांगा आसात आतां तुमकां कांय काम ना हांवें सांगचें न्ही वालो दटून सांगलें बरी तुमी एक डान्स करूंक आसा ओके गी रेडी गी ते रेडी आसात तुमी रेडी गी ओके येस इल्ले इशिन या मुखार इशिन या ओके हांगासर भुरगीं आसात भुरगीं आले मुखार या पळय हांच्या सांगात तुमी डान्स करा या भुरगीं पळय मुखार या पळय सगळीं भुरगीं मुखार या आनी आमचो वल्लो दटो आयला ऑलरेडी ओके येस ಕಾಣದಂತೆ ಮಾಯವಾದನು ನಮ್ಮ ಶಿವ ಕೈಲಾಸ ಸೇರಿಕೊಂಡನು ಕಾಣದಂತೆ ಮಾಯವಾದನು ನಮ್ಮ ಶಿವ ಕೈಲಾಸ ಸೇರಿಕೊಂಡನು ಕೊಡುವುದನ್ನು ಕೊಟ್ಟು ಬಿಡುವುದನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ಕೊಡುವುದನ್ನು ಕೊಟ್ಟು ಬಿಡುವುದನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ಕೈಯ ಕೊಟ್ಟು ಓಡಿ ಹೋದನು ಕಾಣದಂತೆ ಮಾಯವಾದನು ನಮ್ಮ ಶಿವ ಕೈಲಾಸ ಸೇರಿಕೊಂಡನು ओके येस देव बरें करूं वल्ल दटो हांगा हें पळय आतां कोणें बरें नासलें तुवें सांगूं का हांवें हळे तांचे डिमांड आसा तांकां एक आवार दिवचें खाली न्ही बरयलें कवार अशें पळय लायटार ओके एकच कवार आसचें खंय आतां कालें करता म्हळ्यार व्हडलें कवर दिता ओके अल्लो दटो टॉस घालता कोणाक मेळटा तांकां आतां टॉस घालून कॉइन घेता नडचें कॉइन रेडी ओके दो कॅप्टन मुखार या पळय
कोणाक म्हणले निर्खानाक म्हणले येस ओके ते तुमकां नाही जाय ते तुमच्या आयसी होमाक नाही ओके ओके तांकां ओके देव बरें करूं येस हांगासर भोव सोबीत कार्याक सांगात येयल्या तुमकां समेस्तांक देव बरें करूं म्हणटा ताचे आनी पपीत आत्म्याचे नांवे आमेन मोगाळ्या बाबा आयचो हो दीस तुवें आमकां फावो केल्ले खातीर तुका आमी अर्घ्यान दिता आज ह्या कुटुंबाच्या संतोशाच्या कार्यांत आमकां तुवें सांगत हाडलाय ह्या कुटुंबाक बरें मागच्याक आमकां तुवें फावो केल्ले खातीर तुका आमी अर्घ्यान दिता आसतना ह्या कुटुंबाच्यांनी आसा केल्ल्या जेवणाचेर तुजी भरपूर आशिर्वादां घाल हे जेवण स्विकार करच्या आमा समेस्तांचेर जेवण तयार केल्ल्यांचेर तुजी आशिर्वादां वत म्हण आमी मागता हे मागणी आमी करता तुज्या पुता जेजूचे नांवे आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजे खुशी सरकार जाता तशें संवसारांत जावं नमान मरिये कृपेन मरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या खुशीचें जावं महिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्याक तुझे खातीर काळीज फुल्लांगो सांगाती तू मोगा मुझे तुका चिंतून मोन हे धुल्लांगो तू सोबी फुला हांवें तुजो मोग केला अरे तू गोपन म्हाका ये मोगा चलिया मोगा बोल मची को सत्री रंगतली वाहा उतरा तोडी उलंदो काय नाही तडी रे बसया मोगा सावलीची को मांद्री असतली तू सो फुला आम्ही तुझो मोग केला अरे तू गोपन म्हाका ये मोगा How deep is your love? Is it like the ocean? What devotion are you? How deep is your love? Is it like the ocean?
नाय तितलो तूं घे तुजो स्वास दिता हांव म्हजे थंय तुमचो जिये वेंगेन तूं ये जियेन तूं ये जिये संगीत मोरा पासून वेंगेन तूं ये जियेन तूं ये जिये संगीत मोरा पासून येवची ना बातरी
ಇಡ್ಲಿ ಸಾಂಬಾರ್ ಚಟ್ನಿ ಚಟ್ನಿ ದೋಸೆ ಇಡ್ಲಿ சாம்பார் சட்னி சட்னி தேடி பிடிச்சு ஓட்டல பயணம் வந்த பாசல்ல நல்ல ஓட்டல தெரியல பயணம் வந்தது சரியில்லை தோசை இட்லி சாம்பார் சட்னி சட்னி தோசை இட்லி சாம்பார் சட்னி சட்னி தோசை இட்லி சாம்பார் சட்னி சட்னி தோசை இட்லி சாம்பார் ஆடின் நன்மகனே பொன்மகனே முத்தாயவனே இன்னும் சூரியனும் சந்திரனும் நாயவனே காலம் காத்து வச்ச ரட்சகனே ஆரகனே கண்ணல் கண்ணனாய் வந்தவனே பயமே வாரி போகி அண்ணன் வந்த விட்டு நில்ல இருட்டில் சிட்டி வாழும் ராஜாவுக்கு எல்லாரும் சொல்ல இவனை தொழுவான என்னும் ஜனத்திடக்க காலம் நடித்து வச்ச சொர்க்கம் போலும் மண்டப இல்லும் వచ్చి చంపేస్తుండాయి ఫీలింగ్స్ వచ్చిందాయి ఫీలింగ్స్ వచ్చిందాయి ఫీలింగ్స్ వచ్చి చంపేస్తుండాయి ఫీలింగ్స్ జల జల జలజాక్షి మిన మిన మీనాక్షి కమ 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 కమలాక్షి పట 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 పంచరంగి పారే ఐతలకడి బారే జల జల జలజాక్షి మిన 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 మీనాక్షి కమ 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 కమలాక్షి పట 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 పంచరంగి బారే ఐతలకడి బారే హారన్ కట్సుమా హడ్నా హట్సుమా డౌలు తోర్సుమా యమ యమ బులాటుమా నలాటుమా ముటాటుమా ఐతలకడి జల జల జలజాక్షి మిన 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 మీనాక్షి కమ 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 కమలాక్షి పట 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 పంచరంగి పారే ఐతలకడి పారే ಕಾಣದಂತೆ ಮಾಯವಾದನು ನಮ್ಮ ಶಿವ ಕೈಲಾಸ ಸೇರಿಕೊಂಡನು ಕಾಣದಂತೆ ಮಾಯವಾದನು ನಮ್ಮ ಶಿವ ಕೈಲಾಸ ಸೇರಿಕೊಂಡನು ಕೊಡುವುದನ್ನು ಕೊಟ್ಟು ಬಿಡುವುದನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ಕೊಡುವುದನ್ನು ಕೊಟ್ಟು ಬಿಡುವುದನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ಕೈಯ ಕೊಟ್ಟು ಓಡಿ ಹೋದನು ಕಾಣದಂತೆ ಮಾಯವಾದನು ನಮ್ಮ ಶಿವ ಕೈಲಾಸ ಸೇರಿಕೊಂಡನು ಈ ಬೆನ್ನ ನಲ್ಪತ್ತು ಏನ ನಾಚಿಗೆ ತಂದಿನ ಈ ಬೆನ್ನ ನಲ್ಪತ್ತು ಏನ ಬಗಲು ಹೋದ ರಾತ್ರಿ ಅಂತ ಕತ್ತಿ ಹೊಡೆದಿನ ಮದುವೆ ಆದ ಹಾಳಾದ ಮೂಡಿ ಜೀವನ ಹೋದಾಗ ತೂದಾರ ಬರುವಾಗ ತಂದುವಾರ ಅಲೆದು ಹೋದಾಗ ತೂದಾರ ಬರುವಾಗ ತಂದುವಾರ ಇದಕ್ಕಾನೆ ಪುರ್ಲು ಅಲ್ಲ ಮೋನೆ பொருள் மோனே காது சொண்ட மாத்த பேரே
A mí me gusta cuando la mamita hace el tacatá. ¡Tacatá!